येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता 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 येसोमिया तुझ्या मंदिरात ये उतार तुझे हाव ऐकता येसोमिया तुझ्या मंदिरात ये उतार तुझे हाव ऐकता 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 येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता येसोमिया तुझ्या मंदिरात ये आत्मा मुजो हाव भेटयता येसोमिया तुझ्या मंदिरात ये आत्मा म्हजो हांव भेटयता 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 हांव भेटयता येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता येसोमिया येदनिया तुझ्या मंदिरात जियेव काशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोक आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो पावस येयल्या दिसांनी मारो कशे आसतात वाट कशी आसता आमचो परिसर कसो आसता तण वाडोवन कांटे कुंटे वाडोवन बोली वाडोवन आस्त व्यस्त वयम रोडाचेर पोंड वयम वय की न्ही पूण रोड सरको आसा जाल्यार नितळ आसा जाल्यार रुंद आसा तर आनी बरो डामार घाल्लो आसा तर आमचें पयन कशें आसता पोंडान पडटा हांगी उडटा हांगी पळय न्ही गे आमचें आत्मीक जिवीत पयलें अशेंच जावन आसलें आस्त व्यस्त जावन आसलें रानाक सरी करयत रानांत एक शिस्त आसा सांगा रानांत कांय एक अरेंजमेंट म्हणल्यार आसा न्ही देखून तो आज तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत शिस्तेचें जायचें आनी देवाच्या उतरां मारिपात तें सारकें आमी आमच्या जिवितांत वेवस्था घाल्ली आसाची ह्या जाग्यार तुमी जायत्यांनी ती वेवस्था घाल्या आनी घालूंक तुमकां वाट उक्ती जाल्या आनीकय जर तर आमचें आत्मीक जिवीत अस्त व्यस्त जावन आसा जावं बरो दिल्ली भास आमी पाळिना केल्लें समर्पणा प्रमाणे आमी जियेना तर आज परत देवाचें उतर आयकून आमच्या आत्मीक जिवितांत सारकी कितें वेवस्था घालूंक आमी खुशी व्हरया आनी येदोळ ती घालूंक नासलेल्या खातीर देवा लागचें भोगसाणे मागया आमच्या जिवितांत सारकी वेवस्था ना देखून हेरांकी तांच्या जिवितांत ती वेवस्था घालूंक आमी एक देख जावना देखून एकामेका लागीं भोगसाणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत
सोमियांका कृत Christaska कृत Christaska कृत सोमियांका कृत सोमियांका कृत महिमा देवा गोत्सर्गे आणि शांतीचा जय संसारी सर्वेश्वर देवा सर्वेच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीरवासा तुझ्या चोर वैभवापासो आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्वता सोमिया देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मानोगे कित्या पवित्रत्व सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सगळींच्या आबो मोगळा बापा तुवें सर्ग आनी संवसार रचलोय आनी जें कितें तुवें रचलां तें तुका बरें म्हूण दिसलें आनी कितें तुवें रचलां तें आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत आमच्या अस्तव्यस्त जिवितांत तुवें सारकें केल्लें तें आमच्या फातखा वरवीं आज आमी जायतें होगडायलां मात न्ही तुज्या बऱ्यापणाचो नाश कर वय आज आमी आमची वाट धरली आसता आज तुज्या उतरां वरवीं तुजी खुशी आमकां कळीत कर आनी परत तुज्या त्या सेवेंत येवन तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचा अध्याय 38 1-7 आणि 21 आणि 22. Isaiah chapter 38 verses 1-7 and 21-22. एझेकियाची पिडा. त्या दिसांनी एझेकिया पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. आमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताचेशी आयलो आनी ताका म्हळें, सरस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वांचोनाय. एझेकियान आपलें तोंड वणटीचे कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें, सर्वेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी एझेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार इसायाक आयलें, वोस आनी एझेकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुकां पळयल्यान. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां सडयतलो. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हे शहर राखतलो. सर्वेस्पर आपणें बसयलां तें करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती कुणा ही. पळय, हांव देवता सुर्याची सावळी आहाजाच्या पावंडाचेर 10 पावलां पाटीसर अशी करतलो आनी देंवन गेल्लो सूर्य पावंडाचे 10 पावलां पाटी आयलो. इसायान म्हळें, अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो.
एजेकियान म्हळें, हांव सेरेस्पराच्या घरा वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली कुणां दिताय. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय. Somespersano navada somia, solokano argandia deva. Somespersano navada somia, solokano argandia deva. सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सामात्यावा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्व 12 आणि वळी 51-8 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 12 and verses 1 to 8. साबत विशयांतले सवाल. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान समकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो म्हूण खावंक लागले. फरिजेवांनी पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे. हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय उमटतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण म्हळां ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगतां, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया बलिदाना न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात, तर मनशा पोतो साबताचो धनी. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. मनशा पोतो साबताचो धनी. तुम्ही साबत पाळूंक आयल्यात गी? तुम्ही आज हांगासर कायदो पाळूंक आयल्यात गी? हांवें निचेव केला, हांवें भास दिल्या, हप्त्यांत एक दीस हांव येतलो आनी सगळो दीस थंयसर बसून उठोवन वेतलो म्हणून. संवसारांत जायतो लोक कायदो पाळटा, नियमां पाळटा आनी ते चिंता तो पाळिल्ल्या वरी तांकां जिवीत लाभता. ना भावा भयणी, आज तुवें आनी हांवें आमी कशें आमच्या घरांत आमी सारकी वेवस्था घालता, आमच्या ऑफिसांत सारकी वेवस्था घालता, आमच्या भोंवतणी आमी पळयता हर एक कडेन जावं आमचो गव्हर्मेंट सरकार आमकां जायती वेवस्था घालून दिता. पळय मू त्या प्रमाणे आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत जिणेंत वेवस्था घालता गी घाल्याक गी म्हणल्यार सवाल आसा. म्हाका आतांय उडास आसा. हांगाच सेमिनारींत 5 वर्सां वाचलो दमास्कट्टे 8वींतान PUC म्हणसर त्या दाळा म्हाका इन्चार्ज आसलो एकलो पाद्र्याक, तो आतां आसा. हांव त्या दाळा काली 12 वर्सांचो. ताणें आमकां विचारलेले सवाल, वॉट इज डर्ट? वॉट इज डर्ट? कचरो म्हळ्यार कितें म्हणून. आतां तुमकां विचारल्यार तुमी खंडी सांगतात कचरो म्हळ्यार कितें? कचऱ्याचो डब्बो आसा आमी तुमच्या घरा? आतां कचरो म्हळ्यार कितें म्हणून विचारतना सगळ्यांक कळीत आसा कचरो म्हळ्यार कचरा. हय मू मेळ्ळें. पूण ताणें कितें सांगलें जाणान गी,
What is dirt? The right thing in a wrong place is dirt. The right thing in a wrong place is dirt. कचऱ्या कोणसो आसा की ना, डब्बो आसा की ना, त्या डब्यान कचरो आसा जाल्यार तो सारक्या जाग्यार आसा. आवय ह्यानी धाकटुलो भुरगो, आवय घरा भितर थंय जाण पुसून नितळ करना आसा आनी हो धाकटो भुरगो भायर खेळोन आसा आनी त्या दळा वडल्यान हे कचरे पळय वरचे हे भाव आयले. ताका वो धांवून येता, मम्मी मम्मी कचरा वाला आया म्हणालो. मम्मी मम्मी कचरा वाला आया म्हणटा. मम्मी म्हणाली वो कचरा वाला नहीं बेटा, वो सफाई वाला है, हम लोग कचरा वाले हैं. वो कचरा वाला नहीं है, हम लोग कचरे वाले हैं. कचरा किसने जमा किया है? तो कित्याक आयला? पळा न्ही कितलें शिकोवंक आसा पळया. आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तो कचरो कितलो आसा म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजता ना भाव भयणीन. त्या दाळ मात तो थंय आसूंक न्हू, जो खंय आसा जे थंयच आसा जे म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजता. काल संग वस्ते रेतीर जाली आनी बऱ्यांतली बरी रेतीर म्हणत ह्या फाटल्या जवळ 8 वर्सां हांव हांगा वस्ते रेतीर जावनूच आसात. ह्या 8 वर्सां पैकी बऱ्यांतली बरी रेतीर जाल्ली हे पोटी. हांव सांगता कित्याक आसली खाली 26 जाणां मात्र. सरकार कशे 26 मालगडे आसात पळय तशें हंगाई खाली 26 जाणां. पयले पटी 26 वरांक 26 जाणां. पूण जावं पळय रेतीर आयिल्ल्या वेळार तांणी चिंतलें आमच्या थंय कांय ना, कचरो ना. पूण एक शिकवण्यो सैताना विशयान, देवसारा विशयान, ताच्या कर्तुबा विशयान, ताच्या कुतांत्र्या विशयान, ताच्या शिंत्र्या विशयान, ताच्या रहस्या विशयान, ताच्या योजना विशयान आमी म्हणजे सांगता 4 जाण भावांनी मेळून आमी सकाळीं तो सांज पर्यंत पंपा शिकवणें दिल्ल्या वेळार तांकां कळीत जालें. एकल्या दोगांनी हर एका दिसा सांजेर 1 वराच्या मागणें आसतना कितल्या वर्सां पयलें जमो केल्लें, कितल्या वर्सां पयलें तांच्या जिवितांत घडिल्लें. अशुद्धपण गी, मेळ्ळें गी, खोटेपण गी, पाताक गी, ह्या तांच्यो वायट संवयो गी, कितें गी, कितल्या जाणांनी हांगा उक्त्यान हांव थंय आसतना, हांव काम करतना, हांव शिकतना, ह्या म्हज्या ल्हानपणार, म्हज्या तरणाटपणार अशें उडास काण पुराय कचरो तांणी भायर घालो. पुरा कचरो भायर आयलो. त्या दळपण खंय आसलो तो? इतली वर्सां खंय आसलो? भितर आसलो. तो काण घेवन आमी म्हणटा आमी जियेता ना भाव भयणी. असलो कचरो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जाल्यार ह्या वरवीं कितें जाता आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया. वय आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 38 वळी 1 ते 7 पयलें आयका. आयझाया चॅप्टर 38 वर्सेस 1 to 7 वयर कितें बरयलां? हेजेकियाची पिडा. तो पिडेन पडटा. आमी केदाळ पिडेन पडटा सांगा? मेळ्ळें तुजे भितर गेल्ल्या वेळार. हांवें तुमकां ह्या वस्ते रेत्रे वेळार कोण आसली तांकां सांगलें न्ही गे. 2 हप्त्या पयलीं आमचो भाव प्रकाश हांगा शेनवाराचें येता. तो 7th आसा तुमी जाणात. येताना ताजो नश्ट ताणें घरा करून ना देखून हांगा खंय पक्षी गेरे नश्ट केलो खंय ल्हानशा हॉटलांत. आनी तो नश्ट केल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें, कितें पियेलो हांव ना. तगलें पोट पाड जालें ताजें. गुळू गुळू मात्र न्ही, चुळू चुळू मात्र न्ही, बुळू बुळू मात्र न्ही. भरती 1 हप्तो तो फूड पॉयझन जावन आस्पत्रेंत भरती जालो. कित्याक पिडेन पडलो? मेळ्ळें खाण. साबार जाण आमी आनीक आमकां थोड्यांक बूद येवना. रांदता आनी दवरता, डीप फ्रिजरान दवरता. एका दिसाक व्हडणी, आतां एका दिसा पाड जाता आमी दवरया. एका हप्त्याक गे, एका म्हयन्याक गे, एका वर्साक गे, कितें आमी आमचीच भलायकी पाड करून घेता भाव भयणी. केदींच करनाकात. रांदतना कितलें गरज आसा तितलें रांदा आनी फ्रेश जेवा, तुमची भलायकी बरी उरता. ती तुमच्या कुडीच्या भलायकी खातीर हांवें सांगचें. मागीर मेळना म्हणून आमी हाडून दवरलें, तें थंयच उरलें. तें आयसांत उरोवन मागीर कितें जाता, तेजी फ्रेशनेस म्हणटा आमी वेता.
त्याच प्रमाणे आमचे आत्मीक काण खंय एकटी आमकां आनी वेळ मेळना देखून आनी रजाय मेळना 5 दीस बरें खावी मागीर सगळें वर्सभर खायनातल्यार वण्णे म्हळ्यार जायना आमची भलायकी पाड जाता देखून शिस्त तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत शिस्त म्हणल्यार आसोंक जाय हांव एरडण्यान शिकताना म्हज्या टिचरीन कन्नड टिचरीन म्हाका शिकयलें 3 शी मಕ್ಕಳೇ 3 शी ಯಾವಾಗಲೂ ಮರೆಯಬೇಡಿ म्हणटाली शी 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 आमी चिंतताले आतां एवढाच आसा म्हाका एरडण्यांत आसलें हांव म्हूण ती टिचर म्हजी कन्नड शिकयताली 3 शी ಯಾವಾಗಲೂ ಮರೆಯಬೇಡಿ म्हणून शीलू शिस्त शिस्त आनी शिक्षण शीलू शिस्त काय म्हणटा शिस्ते शीलू शिस्तू शिक्षण शीला शीला म्हळ्यार नडतें शिस्तू डिसिप्लीन आनी शिक्षण एज्युकेशन आज ही गरजेचें भाव भयणी तुजें म्हजें आमचें जिवीत आज अशें फाल्यां तशें न्ही तुमच्या दिनाचारींत तुमी सारकें तुमी दिनाचारी पाळटात गे म्हणल्यार तुमकां तुमी सांग तुमी पाळिनात जाल्यार तुमच्या थंय शिस्त ना आमच्या हर एका कामांत आमी त्या प्रमाणे शिस्त पाळिना जाल्यार ती कामां सफळ जायनात 3 म्हयन्यांक एक फावटी हांगासर 7th आसले आमी सुमार 8 फावटी 85 जाणां 85 जाणां आमी आसले हांव सगळें जाण्ण पुसून नितळ करून सगळें फॅनान धरलें कॉबॅब्स आसलो पोरा गैराम आसलो पोरा काडल्या उपरांत कशें आसता आतां हांगा काल रिती जाली रिती जाल्ल्या उपरांत डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत हांगा बरें करून जाण्ण पुसून झाडूंक नातले पुसूंक नातले डेलिव्हरन्सा वेळार कितल्या जाणांनी हांगा पाड केला म्हणल्यार तुमकां कळीत ना कितलें मेळ्ळें तोंडांत तावन कितलें मेळ्ळें आंगात तावन कितलें मेळ्ळें खंय तावन आयलां म्हणलें हांगा रितीर केल्ल्यांक वता सकाळ पूण ताजे उपरांत कितें केलें तांणी बरें करून झाडलें पुसलें मात्र न्ही उदकाक इल्लो सर्फ घालून गी आनी कितें लिक्वीड घालून गी पळया न्ही तुमी कशें बसले गाण येता गी येता कितें मेळ्ळें दिसता गी सगळें मांडून हाडलां गी ना वेळार मांडून हाडटात गी ना आज मात गे हर एका शुक्रारा सोनवार मांडून हाडिनात गी हांगा मात्र न्ही थंय तूं कॅन्टिनांत आनी थंय मिनी हॉलांत हर एका जागे मांडून हाडलां गी ना हाडिना जाल्यार कितें आतां ह्या प्रमाणे आमी जर तर हांगासर मांडून हाडूंक ना आमकां हो परिसर असले एक परिस्थिती असलें एक वातावरण अशें एक शांत जागो आमकां आसताय इसरे तर आतां आमी वचून मार्केटींत करूंक जाता सांगा बसूंक जाता ती उलोवंक जाता आयकूंक जाता देखून त्या जाग्यार ती वस्त म्हणून आमकां समजता पयलीं आमी अंगडीक वताले अणगी गुडा अंगडींत सामान कसो आसतलो अंदूक व्हरले म्हणटा तो सोदून खंय इंगी आसा गी सोदून दितालो वय मग आतां विचारूंक आसा गी सीदा गेल्यार स्मार्ट बाजाराक थंय खंय दवरला तुका कळीत आसा कोणें सांगची गरज ना कोणा कडेन विचारची गरज ना कोणें खाण दिवची गरज ना वय मग थंय मॉलाक गेल्यात म्हणजे त्या थंय मॉल वचून खंयचे खंय आसा म्हण सारकें तुका काल डिस्प्ले केला वय मग खंयचे जाय ते काडटाय तुज्या गाडयेर घालताय मागीर थंय वचून बील करताय घरा हाडून बरें करून दवरताय वय की न्ही हें कशें कळटा पळय आमकां मनशाच्या संवसारी जाणवायन ह्या संवसारी वस्तूंनी आमी कितले जागृत पळया संवसारी वस्तूंनी आमी कितले चतूर पळया तुमच्या घरांनी तुमची मुस्तायकी आसा वय मग सगळ्यांची मुस्तायकी बरसून दवरल्या न्ही ना गे या काम करची या आनी घरा घालची मुस्तायकी आनी भायर वेताना घालची मुस्तायकी या काजाराक वेताना घालची मुस्तायकी या हांगा मागण्या येताना घालची मुस्तायकी पुरो वट्ट रासकन घाल्या वय मग ना गे कशी आहा थोड्यांच्या घरा वट्ट आसता कोण ना कित्याक म्हळ्यार मुंगळाच्या मागण्याक हांव गेलां येताना लोभ घालून वचना हांव कुडांत वचून लोभ घालचो हांवें थंय कुडांत गेल्ल्या वेळार बेड्डार तांचे पोराय नायटी आसात आनी काल हँडरवेरांय आसात आनी परत पॅन्टी आसात काले म्हणचे सांगतना तुमकां बेजार जाता लज दिसता आनी तुमकां एक हांव मर्याद म्हूण बगता कितल्या घरांक हांवें भेट दिली हांव आनी भाव दिसान येताना तो खाली भायर रावन गायन करत रावता पूण म्हाका रुमांक वचाचे हर एका रुमांनी आस्त व्यस्त खंयची वस्तू सारक्या जाग्यार ना पडोवन आसा
उठुल्ल्याने तांचे बेड्ड सारकें करूंक ना या तांचे कितेंय म्हळें हें मुस्ताकी सारकी करूंक ना. थंयच कळटा आमी आमच्या संवसारी जिवितांत आमच्या कुडीक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी आमच्या जिवाक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी आमी इतले कितें म्हणटात कितें शब्द तो नेग्लिजन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. निर्लक्ष. आनी तसल्यांची खंयची जावन निर्लक्ष आसा तांच्या आत्मीक जिवितांत. तुका पळोवन सांगीत तूं कशें न्हेसलाय, तूं कशें दिसताय, तूं म्हळ्यार बरें करून केस उगोवन बरें करून तुज्या कुडीची म्हळ्यार सोबाय म्हूण सांगना हांवें मनसुगी तूं सांबाळून आसाय तर, तुज्या घरा आयल्या वेळार तुज्या घरा सगळे वस्तू तूं सांबाळून आसाय तर, तुवें वापरचे हर एक वस्त तूं सांबाळून आसाय तर, तुवें खावचें हर एक खाण तूं सांबाळून आसाय तर, त्या वेळार आमकां कळटा ओ आजो आत्मय सांबाळून आसा. प्रॅक्टिकल जायचें आमी. हांवें ह्या वस्तरित्र वेळार सांगचें थियरिटिकल आमी तुमकां जाणवाय दिवन जाडचें नाका. दिल्लें उतार आमच्या जिविताक आमी लागू करचें, लक्ती करचें. आनी आसता न्हू ती शिस्त तें शिला मात्र न्ही देवाक मानवोवची कितें म्हणटा जिणी आमी जी आसा. एजेकिया पिडेन पडला. आतां वास. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. पिडेन पडल्या मात पावना, नासाच्या वाट्यार तूं आसाय, मरणाच्या तणीर तूं आसाय. ही पिडा तुका कुडीक संबंद जाल्ली पिडा तुका कुडीचें मोर नाडटा जाल्यार आत्म्याक संबंद जाल्ली पिडा तुज्या आत्म्याच्या नास हाडटा की ना. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23 कितें म्हणटा का. रोमाकारां बयल्या पत्रांत वर्स 6 आनी 23. रोमन्स 6:23. पातकाची मजुरी मरण. कशें कुडीक तुजी पिडा मरण हाडटा, तुज्या आत्म्याक तुजें पाताक मरण हाडटा, तुजें वायट मरण हाडटा, तुजें आशीतपण मरण हाडटा, तुजें खोटेपण मरण हाडटा. हांगा रेतीर केल्यांक सारकें कळना कितलें खोटेपण, कितलें आशीतपण, कितलें मेळ्ळें, कितलें पाताक, कितलें देवसारान रास करून घाललें. तुमच्या गाडयेनी केन्ना उंदरांनी गूड बांदल्या सांगा ना गी. गाडी नातलेल्यांक कशें कळटा. बांदतात की ना. आन कोलयो रास करतात की ना. आनी काल इल्लें तणान रास घालतात की ना. वचून बसतात की ना. बसून ती पिलां घालतात की ना. पळयला तेमी पुरा तारचो कचरो आण घालतात. ती पयलें गूड बांदतात. तशें देवसार तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत, तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत, तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असो कचरो हाडून येता भाव भयणी. हांगा रितीर केल्यांक सारकें कळटा. आनी करूंक ना जाल्यार बेगीन करा. तुमकां पिडा येवच्या पयलें, तुमचो आत्मो नास जावच्या पयलें फाटीं गेली नाकात. एजेकिया पिडेन पडला मात्र न्ही, तो मरणाच्या तणीर आसा. आनी देवाचो मनीस येता कितें म्हणटा. आमोसाचो पूत प्रवादी इजाइया. कोणी येवन सांगना ताका, देवाचो मनीस येवन सांगता. इजाया प्रवादी येवन सांगता. कितें सांगता. ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. हांव सांगना तुका, हांवें पळयलें देखून सांगता न्ही. वडोली भावान सांगलें न्ही हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरताना. ताणें देवाचें उतें खाण दिलें. वाचती वळ जुवां सुवांजेला वचो 16 आनी वळ 8 तावन पवित्र आत्मा येतलो तेदना तो कितें करतलो ऐका. तो येतस पातका विशान तुमकां कळीत करतलो. नीती विशान तुमकां कळीत करतलो. आनी नीती फैसला विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. देखून आमकां दुरसां नाकात. आमी हांगा आमच्या कुशेन उबे रावन तुमकां तुमचे सुखी दाखोवन दिवचें न्ही. आमी नितळ जावच्या खातीर, आमी बागेवन जावच्या खातीर, आमी पवित्र जावच्या खातीर. तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसलें कितें उणेंपण अस्कत काय मेळ्ळें अशुद्धपण तें आमकां दाखयता. आतां फाटीं वचून वास. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. इसाया प्रवादी ताका सांगता. हांव सांगना, सर्वेस्पोर देव तुका अशें सांगता. तुज्या घरांत सारकी वेवस्था, तुज्या घरांत म्हणजे तुज्या जिवितांत सारकी वेवस्था घाल. कित्याक तूं मरतलोय. वेवस्था घालना जाल्यार तूं मरतलोय, नासतलोय. आज आमी जायतो काळटाव न्हू जावं पुरो आमी आनी कितें जेवण आसा जावं पुरो देवान वो तुका म्हाका आमकां अवकाश दिवच्या खातीर.
तुका आनी म्हाका आमकां नाश करूंक सोडून आतां कित्याक ताच्या पांयां ताळी येवन ताजो ताळो आयकून ताका वळखून तुवें आनी हांवें आमची जिणी बदलून जिवीत जोडचें खातीर, नाजाल्यार आमी केदां लागीं नाश जाता आसले. हो अवकाश तुका आनी म्हाका. आनी अवकाश मेळिल्ल्या उपरांत देवाच्या उतर तुका प्राप्त जाल्ल्या उपरांत तूं जर तर तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाली नाय तूं मरतलोय. ते रावय एजेकेलाक वचू आवाजवर 18 वळ 21 तावन 32 पर्यंत आयकोव्या. एजेकेल चॅप्टर 18 and verse 21 to 32. पूण खोटो मनीस देखून तुज्या कोठ्यापणांत तूं आनी कोठ्यापणांत ती जियेता जाल्यार खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार पाठ करीत जाल्यार आणि सगळे म्हजे कायदे पाळून आणि त्या उपरांत आपूण खोटो हांवें आदारला पाताक म्हणून समजून म्हणजे सगळे कायदे पाळीत जाल्यार न्याय नितीन चलत जाल्यार मात्र न्ही या फुडां न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. जियेतलोय. तो मोरसो ना. तूं मरचो नाय, तुजो नाश जावचो ना, तुका वायट येवचें ना. अवकाश देखून सबारपुटी आमी कितें करता? हांव खोटो न्ही, हांव बरो, ताजे बरी न्ही, हाजे बरी न्ही, त्या पारी जेवा बरी, हांव दान दिता, हांव उपास करता, हांव कालें साबात पाळटा. देवाचें उतार आयकता आसतना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें तें खोटेपण उणेपण आसत काय आमकां दिसून येता भाव भयणीनो. आमी तक्षण कितें जायचें त्या वेचीक पुता बरी उठाजे. तो कितें म्हणटा? लूक चॅप्टर 15 verse 17. शेकी ताका बूद आयली म्हणटाना लूक 15 and verse 17. शेकीन ताका बूद शेकी ताका बूद आयली आणि आपणे इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी आसात, खाऊन जेवण आसात. आणि पुन्हा हांव हांगा भुकेन मरता. हांव भुकेन मरता, दुकरांनी खावचें खाता, दुकरां सांगाता लोळटा. हांव आतांच भाव भयणीनो फाटीं घाली नाकात. तुज्या कोट्यापणान तूं आसाय, तुज्या वायटान तूं आसाय, तुज्या पातकान तूं आसाय, तुज्या नासान तूं आसाय, तुज्या पिडेन तूं आसाय. येवच्या म्हयन्याक या येवच्या वर्साक राखा नाका. तो म्हणटा आतांच हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता. देखून हांवें तें कांतार केलें. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावत. सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा. ताच्या पयलीं ताणें कितें म्हळें? म्हज्या बापायच्या घरांत. ती वळवास शेकीन ताका बूद आयली आनी तो आपणायतल्या म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस. हें तुका पयलें मती घेजे. कित्याक हांवें उठाचे, कित्याक हांवें वसाचे? म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस, साकोर सेवाक दादोशी खाऊन आसात, जेवण आसात. आनी हें तुज्या मती घेजे. वडोल तुमी कितें गायलें तें प्रवेश गीत? कितें गायलें? थंयसर आसा व्हड संतोस वय म्हूण कितें गायलें? येदनिया तुज्या रात आशेता येसोमिया, येदनिया तुज्या मंदिरांत. ताजे अशी कित्याक घेयची? थंय आसा व्हड संतोष, थंय आसा शांती, थंय आसा समाधान, थंय आसा जिवीत, थंय आसा दैर, थंयसर आसा बोळ, थंयसर आसा जैत, थंयसर आसा सगळें सर्गत. हे साबार जाणांक आनी कित्याक कळीत जायना म्हळें काली ताका शिकोवन दिवचें काम देखून आमी आयकोव्या आनी या वगडायतात भाव भयणीनो. आमी जोडलां देखून, आमी भोगतां देखून, आमी अनुभव करता देखून आमी तुमकां सांगचें. नाजाल्यार आज निरंतर आज 8वो दीस
आदल्या शुक्रार रितीर सुरू झाल्या सगळो शुक्रार सगळो सोनवार आयतार तो काल पर्यंत वस्ते रेते सकाळ तो सांज पर्यंत आणि आज परतून आणि फाल्यां परतून पळ्या न्ही म्हज्या बापायच्या घरांत सांबाळाचे मनीस कितें करना आसात ददोशी खाऊन आसात जेवण आसात आणि हांगासर हांव हांगा बुकेन मोरता कित्याक म्हज्या खुशेन हांव जियेला म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव जियेला म्हाका जाय तें हांवें केलां त्या वरी तुवें उगडायलां देखून ताका बूत येताना आतंस म्हणटालो तो आतंस उठतलो आनी म्हज्या बापा सरशी येतलो आनी कितें म्हणटलो बाबा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पापा धरले पाप आदारला आतां तुमकां समज ती परिस्थिती ताका कित्याक आयल्या ताज्या पातका वरवीं ताणें पाप आदारला देखून ती परिस्थिती ताणें पाता केला देखून ती परिस्थिती तो देव आतां पयस गेला देखून ताका ती परिस्थिती देखून हांगा एजेकिया तेंच म्हणटा देखून आतां एजेकियाच्या बुकान फाटीं वचूं देखून हे खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडीत तर तो खरेंच जियेतलो पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पळोवन न्याय पूण आतां नीती कळीत जाल्ल्या उपरांत येदो उपरांत जावं पण आमच्यात खरें मस्तेन आमच्यात कुशेन आमी जियेल्या पूण आतां कळीत जाल्ल्या उपरांत आमचे खोटेपण सांडून कायदे पळोवन आनी ताजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार आनी ताज्या न्याया प्रमाणे नीती प्रमाणे न्ही संवसारी न्याया प्रमाणे नीती प्रमाणे ऐका तो खरेंच जियेतलो ताका मनवच्या रितीन ताचे न्याय ताची नीत ताचे उपादेश ताचे उतार आमी पाळून जियेता जाल्यार आमी खरेंच जियेतल्या देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां ताचे उतार पाळूंक उता तुजे हांव पाळटलो उता तुजे हांव मानतलो उता तुजे हांव मानतलो उता तुजे हांव पाळटलो तेन्ना तूं आनी आमी खरेंच जियेतल्या मुखार ऐका तो मरसो ना ताणें केल्ल्या खंयच्याय सुपातकासो हांव आनीक उगडास करचो ना वडली भावान ते तुमकां सांगलें उतार काढ ताजे सशीन धांवून येतल्यांक तो राखोन आसा दाया दाखोवंक काकळू दाखोवंक केदे व्हडल्यान पाताक जाल्यार तो मनांत लेखीन आसता तुका आरोन धरूंक पोटलून धरूंक त्या वेचीक पुताक बापायन पयलें लेख घेतलें न्ही खंय गेल्लोय रे कितें केलें रे कशें वगडायलें रे कोणा सांगता माझा मारले रे इसारलें न्ही ताका ताजी जट्टी केली ताजी परीक्षा केली ताका बेस्टायलें मागीर ताका ये भितर आनी मुखार तशें करिनाका भितर घेतलें वय मू ना गी कितें केलें ताजे लेखपाक घेतलें धांवता पयस सुद्दां आमच्या पुताक पळोवन बापय धांवून येता पुताक आरोन धरता पोटलून धरता आनी साकरांक तो कितें सांगता वसा वेग्गी वसा बऱ्यांतलो बरो दोगलो हाडा बोटाक घालून मुदी हाडा पांयांक घालून मोचे हाडा आनी पुश्टी पाडको मारा तरी देवा अशी तूं आनी हांव आमी पाटी येताना पळया न्ही भाव कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक येना आमी कित्याक आनी की कश्टान पडोवंक कशी वरता पिड्यान पडोवंक कशी वरता दुस्माच्या हातान पडोवंक कशी वरता ह्या नश्ट्यांच्या अधर्म्याच्या पातक्यांच्या सांगाता रावंक कशी वरता सोडा तांकां नाका एक घडीत आमच्या भोंवतणी जाता तें तुमी आयकल्यार भावा भयणीनो बायलां सांगाता तुमचो सहवास नाका कालच्या सांजेर जाला व्हडलें भिरांकूळ घडीत बिस रोड बस स्टँडांत सकट लोकां मुखार 21 वर्सांच्या त्या भुरग्याक ताणें चेड्या मोग करूं ना चेड्यान असो मोग कर म्हणटात न्ही पागल प्रेमी अशें सकट लोकां मुखार ताका कातरला मांडो सयत 2 अर्दां केला जाल्यार आमच्या भुरग्यांक बूद येना नाका ती सळावळ नाका हो संवसार नाका ती इश्टगात तूं आनी तुजें कुटाम देवत कुटाम देवबिरांतीचें कुटाम सांगाता गेल्यार भायर सांगाता वय भायर गेल्यार सांगाता भायर वसा कोणा कडेन वाद विवाद नाका कोणा कडेन तर्क नाका कोणा कडेन झगड्या नाका कोणाक राग करूंक वसा नाका कित्याक आजकाल तरणाटे पुराय नशेंत आसात नशे समजाता तुमकां नशे म्हळ्यार कितें म्हूण सोरो पिवून न्ही ड्रग्स घेवन शिकचीं भुरगीं नशेंत आसात शिकचे भुरगे नशेंत आसात
आनी तुमच्या भुरग्यांक तुमी हॉस्टेलान दवरतात पीजीन दवरतात कितें जाता म्हणल्यार तुमकां कळीत ना बाबा ही सत्राय एक दीस मागीर रडा नाका जेजून पयल्यान सांगलां म्हजे पासून रडा नाका रडा तुमी तुमच्या सांगलां पयलेंच ते तुमच्या उडासा काडचे मुखार ऐका ताच्या प्रामाणिकपणाक लागून तो जियेतलो. प्रामाणिकपण देवा मुखार जोबा बरी जोब कितें जावन आसलो जोबाच्या बुकांत वाचवरी एक वळी एक जोब देवा मुखार प्रामाणीक आनी नितीवंत मनीस म्हणटा देवाचें उतर ऐका. ऊस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो निर्दोश आनी प्रामाणीक मनीस तो ताजे थंय दोश नातल्लो देखून देवाची फाटी येवन तुजी पातकां वळखता देव तुका निर्दोशी करता तुजे ते असलो दोश काडटा तुजी पातकां तो कितें करता रक्ता बरी आसली हिमा बरी धवी करता आनी तांबडी आसली कापसा बरी धवी करता म्हणटा देवाचें उतर अवकाश देखून फाटी घाली नाका फाटी ये एजेकियल. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. देखून कोणी मेल्यार ताका संतोष ना बाब कित्याक आतां जाकेव जेजूसाची फाटी आयल्या वेळार जेजू कितें म्हणलो लोकांच्या वांजेलांत वचोर 19 आनी वोल्ड 9 आनी 10 कितें म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक बाचाव आयल्या मात्र म्हणालो न्ही ओय ऐका लूक चॅप्टर 19 वर्स 9-10 जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या. जेजूसाची पळयान वडोली भावान उल्लेख केलो तो ग्रेस्त आसलो ती ग्रेस्त काय ताणें सांडली ताणें अन्याय केलो फाताक ताणें सांडलें तो जेजूक स्विकार करता आनी जेजूक स्विकार केल्या नंतर कितें म्हणटा जेजू ताका आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या कित्याक होय अब्रामाचो पूत होय अब्रामाचो पूत देखून कोणी ना जाल्यार देवाक पसंद ना कित्याक आमी कोणाची मनीस जाल्यार हर एकल्या कोण्यार आसला आमी वयतन पडिल्ले आमगे ह्या मांगडा जावन आयिल्ले आमगे देखून हांगा खोटो मनीस नास जाल्लो ताका नाका म्हणटा देवाचे उतार उलयता तो सर्वेस्पर देव ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. संतोष देखून लुकाच्या वांजेलांत ह्या वर्स 15 वर्स 7 सांगता न्ही एका पातकाच्या परतवण्या ते सर्गीच्या राजांत देवदूता मोदे तो संतोष खंय ऐका ताणें ताजी जिणी बदलो न्हू खोटेपण सांडून बरें आदारल्यार म्हाका संतोष नाही गी म्हणून लूक 15 वर्स 7 ऐका. हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 नितीवंत प्रास पश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गीन चड संतोष बदलतल्या फातकी म्हणून वळखून जिणी बदलतले एका फातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो हांगा देव म्हणटा तूं ताच्या पाताक सांडून जिणी बदलून म्हजे सशी जाल्यार म्हाका व्हरतो संतोष जातलो. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून पळयान गी हांगा येवन कितें सारकें न्ही कितें बरें कितें वायट कितें देवाक मानवात कितें मानवान कळ्ळी जावन जर तर एक नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडटा परत फाटीं संवसाराक येता फाटीं ताज्या वायट सवायक येता ह्या ताज्या इश्टांक मेळूंक येता ह्या ताजी पुरा पाताक आदारलेलीं पातकां परत तो आदारता तर अपराध करीत जाल्यार परत तो अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगल्यो कांटाळ्योच्यो करण्यो आनी खोट्या मनशां बरीच खोट्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो तो करीत जाल्यार तो जियेत गाय तसलो मनीस जियेत गाय ताका जियोंक अवकाश मेळत गाय. ताणें केल्लें खंयचेच बरें करण्याचो उगडास इतलें वायट कर कितलेंय तूं बरें कर त्या बऱ्यापणाक तुका कांयच लेख ना म्हणटा देवाचें उतर. त्या दुदान घाल्लें एखाद्या त्या लिंब्याच्या रोसा बरी तुवें केल्लें सर बरेंपण तुज्या वायटा मुखार देव लेखाक धरिना. कितें वाचलें निमाणें ताणें केल्लें खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना. देवा म्हाका तुज्यो बऱ्यो करण्यो ताका दिसनात. तुवें जिणी बदली नासतना तुजें मूर्खपण तुजें खोटेपण घेवन तूं जियेताय तुजें बरेंपण ताका दिसना. देखून मागीर तुमकां आयकोंक मेळटलें हांव तुका मानवालां जाल्यार म्हणटा एजेकियलाय म्हज्या बऱ्यापणा वरी म्हज्या बऱ्या जिविता वरी हांव तुका मानवालां जाल्यार मागीर आयकय हांगा मुखारसून वास एजेकियल वास मुखार. ह्या खातीर तो कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. देखून देवाचे उतर तुका प्राप्त जाल्ल्या उपरांत देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत
जुदासा बरी तू जियेताय जेजू सांगता आसो न्ही जेजू कोण म्हूण कळो न्ही तूं जुदासा बरी जियेता खंडीत तूं मरतलो जुदास मेलो गिना जुदास मेलो गिना मॅथ्यूच्या वांजेलांत अवस्थे 27 वळी एकतो नाही का कसो मरता पळया तो मॅथ्यूज 27:1-2 माथेवाच्या वांजेलांत अवस्थे 27 वळी एकतो ना सकाळ जातच प्रधान याजकांनी आणि जुदेवांच्या मतबऱ्यांनी जेजूक जिवेशी मारसो म्हूण ठराव घेतलो उपरांत तांणी ताका खोडो घाल रोमी अधिपती अधीन केलो वासमुखार ताका तवळ पराधीन केल्लो तो जुदास आता ऐका जेन्ना जेजू कोमो मरणाची शिक्षा जाता तेदा ताका पराधीन केल्लो जुदास जेजूक मरणाचे फर्माण दिल्ले तें पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणेन विरार जालो कांतवणी आसा ताका पूण जेजू लागीं माप मागना देवाचे उतर सारकें सांगता अंतस्करणाची कांतवणी आसा ताका आपल्या मेस्त्रीक ताणें विकृत केला म्हणून जाल्यार ती कांतवणी आसल्यार तो जेजूची फाटी येवच्या बदलाक तो कितें करता आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मतबऱ्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो 30 नाण्या खातीर ताणें जेजूक विकृत केल्लो आतां ताजें अंतस्करण कांतयता ती 20 नाणी फाटी दिल्ल्या वरी ताच्या पाताक बसना भाव भयणीन ती 20 नाणी घेता आनी वचून कोणाक दिता प्रधान याजकांक आनी मतबऱ्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो तो म्हणालो हांवें पाप आदारले म्हण ताका कळ्ळें निरापराधी रगत हांवें निरापराधी रगत हांवें वरयलें म्हण ताका कळ्ळें पूण ते ताका जाप दिवन जाल्यार ताच्या पाताक वळखूंक तुजी जशी पाटी येवना देखून तुज्या पाताक तूं वळखनाय ते वळखून तुजी जशी पाटी येनाय ना बचावी ना भाव भयणी देखून तो कितें करता वासमुखार पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले आमकां ते पडोवन वचूंक ना आमकां ते पडोवन आमचो व्यापार जाला आमचो वेव्हार जाला आमचे बिझनेस क्लोज जाला तुका 30 नाणी आमी दिल्ली तूं आमकां कितें दिवंक आसलें तुवें दिलाय आनी आमकां तुका आनी म्हाका आमकां संबंद ना म्हणटात ते देखून तुमच ते पळोवन घे तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली आनी वचून गळपास घेतलो वळ्यांनी समाजान तशें नासतात पूण तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा हें कळीत जाल्या उपरांत हांवें पाप आदारला ताका कळीत जालें ताच्या अंतस्करणाची कांतवणी ताका परत परत जागयताली जाल्यार तो जेजूसाची पाटी येवना तो जुदास पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत परत तो जेजूसाची पाटी येता आनी ताका मानवाची जिणीची येता न्ही रिसाची पाटी येता कोणी खंयच्या हांगा वस्त्रेत्रा वेळाका भयणीन काल साक्षी दिल्या आदल्या पयलें तिणें रितीर केल्या वेळार तिच्या पाताक वचून तिणें बाबा अँड्रू कडेन ती वळखली म्हणून पूण ह्या रितीन तिका कळ्ळें खंयच्या मनशा लागीं हांव वळखल्या वरी म्हजी पातकां बोगसनात देवा मुखार हांवें उक्त्यान म्हजी पातकां वळखल्या वेळार म्हजी पातकां बोगसतात म्हणून ह्या रितीन उक्त्यान उबें रावन सगळ्या मुखार ती वळखली आनी हांगाच तिणें काल साक्ष दिल्या ती साक्ष तुमकां युट्यूबार आसा उक्त्यान सांगलां तिणें कित्याक हांगा बक्षानाची शिकवण जाल्ल्या उपरांत हांगा एकामेका राज्य आसा तेदळ ती बाबा अँड्रू सरशी बेसांव मागूंक गेल्ल्या वेळार तिणें उक्त्यान तिचें पाता की ताका सांगलें खंय आनी तिणें सांगलें पूण तिका ह्या रितीन कळ्ळें न्ही ताजे कडेन हांवें पाताक वळखल्या वरवीं ह्या जाका लागीं पाताक वळखल्या वरवीं देवा कडेन म्हज्या पाताक वळखल्या वरवीं ह्या रितीन सगळ्या मुखार देवान म्हाका बक्षिलां म्हणून ती सांगता उतारी तें सांगता तुमी तुमची पातकां ऐका जुवांचें पयलें पत्र अवस्वरी 1:8-10 पर्यंत 1 John chapter 1 and verses 8-10 आमचें थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचें थंय सत ना म्हूण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार कोणा मुखार विश्वासी आनी नितीवंत देव मुखार बरयलें ना देवा मुखार तूं आनी हांव आमची पातकां वळखून जाल्यार तो विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमची पातकां बोगशिता मात्र न्ही आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ खोटेपणांतले तो आमकां नितळ करतालो देखून दावीद राय ताच्या पाता कोणा मुखार वळखता किर्तन 50:1 ऐका काकूळट म्हजी कर देवा तुज्या ऐका किर्तन 51:1 काकूळट म्हजी कर देवा देवा तुज्या तिरमोगान तुजे वोट दळ्यान अपराध म्हजे तुजे वोट दळ्यान अपराध म्हजे तूं पुसून काड म्हणून देवा लागीं तो काकूळट मागता आतां पाटी वस एजेकियेलाक आनी कितें म्हणालो ताजे पातकां तो वळखात जाल्यार मात तो जियेता ऐका
ताणे केल्ले खंयचेच बरे करण्याचो उगडास उरसो ना उरसो ना कित्याक ताणे विश्वासघात केला विश्वासघात केला आणि पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो कळ्ळें न्ही तांकां पाताक सगळीं करतात करिनातलो कोणूच ना हर एकलीं करतात पूण पाताक वळख काडलीं कितलीं जाणां आसात तुमी सभा जाण कुमसाराक येतात पूण खंडे जावन तुमच्या अंतस्कन तुमकां सांगतात तुमी लिपयतात पूण देवा सश्या आमी पाताक उसरतना लिपोवंक काय सांगा लिपोवची गरज आसा आज आमी पळयात मनशांनी केल्ले कायदे मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत कळटलें साबत म्हणून पडल्या वेळार आमी देवाक मानवना ह्या मनशांनी केल्ले कायदे खाली कुमसार जाल्ल्यावर आमची पातकां बगसातात म्हळ्यार जायना तुजी सर पातकां देवा मुखार तुवें वळखून घेतली त्या सुंका घरा बरी हरतें पडोवन तकली उखलूंक कितें आनी धैर्य घेवंक ना म्हणटा देवाचें जाल्यार वाचून काड लुकास एवांजेल अवसर 18 आनी वळू पोशा थंय 12 तावन गी लूक चॅप्टर 18 वर्स 11 12 वास 12 बोश हप्त्यान 13 पूण तो सुंकागार सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सरकाक आपली उबारून दिश्ट सर्गाक उबारूंक धैर्य धैर्य नासतना नासतना फकत आपले हृदय बोडोवन म्हणालो फकत आपले हृदय बोडोवन म्हणालो देवा देवा म्हजी पातक्याची काकलूत कर हृदय बोडयता आनी देवा लागीं काकलूत मागता तेका आमी तेका देवा दायाळ काकुलतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका ये जेजू हांव काकळोत मागता दितोलोय म्हूण पात येता सर म्हजी पातकां हांव कांटाळटा आयच्यान ती देवा दाळ काकळू कोणा कडेन बापा लागीं पुता लागीं मुखार ये एजेकियलान तरी तुम्ही म्हणटात सर्वेस्पर करता ते सारखे न्ही जावं पुरो मनशाचे कायदे मुखार दोन आमी उलयता सरस्वती उता सारकें न्ही ताजे कायदे सारकें न्ही ताजे उपाद्य सारकें न्ही कितें तो सांगता तें सारकें न्ही म्हूण तुमी म्हणटात इस्रायलाच्या घराण्या आयक आयक हांव करता ते सारकें हांव न्ही करता तें सारकें न्ही वा तुम्ही करतात ते सारखे या नाही तुमी करता तें सारकें न्ही नीतिवन मनीस आपले नीतिवनपण सांडून वाईट पट्ट्यान सांगता करता तू नीतिवन म्हणटाय पण तुझे नीतिवनपण तू सांगताय आणि वायट आदरताय आणि मरता तेदना तो आपणे केल्ल्या वाईटाक लागून मरता पण खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्याय नीतीन चलता तेदना जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोगा सोरांक कुमकळयले वय मू वय की न्ही एकलो मेलो एकलो उरलो जाणां ती तुमी एकलो मेलो एकलो वाचलो दोगी वय मू जेजू मदें आसा निर्दोशी निश्कळंक पतकावीन कथावीन आयबावीन वय मू पूण ताच्या कुशीन आसले दोगी सोर वय मू सोर म्हणटा ना वायट केलांगी ना दोगां पैकी एकलो जेजू कितें म्हणटा एका लुकास एवांजेला वसवार 26 आनी वळू 39 ऐका लूक 23:39 बोश मुंकळलेल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो तू ख्रिस्त वय जाल्यार निंदा करता तो सोर ताणें वायट केला हांगा जेजू निंदा करता आनी म्हणटा तू ख्रिस्त वय जाल्यार तू कास आनी आमकांय बचाव कर ना जालो पूण आनेकलोय सोर हाजे बरीच आनेकलोय सोर अन्नाडी पूण तो कितें म्हणटा आनेकलो तवळ दुसरो जाप दिवन ताका दुसरो जाप दिवन म्हणालो ताका बेश्टयता मात्र न्ही जेजू लागीं कितें म्हणटा तुकाय तीस शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे आमकां जाल्यार नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्ले ते मेळ्ळा पूण हाणें कसली स्वीकार करता आमकां जाल्यार ही शिक्षा कुर्साची शिक्षा कित्याक मेळ्ळ्या नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्ले आमच्या वायट करण्या प्रमाणे ती आमकां मेळ्ळ्या पूण हाणें कसलीच सूख आदारूंक ना तो जेजू लागीं कितें म्हणटा उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडा आसतवर जेजू ताका म्हणालो हांव तुका सांगता आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुटांत आसतलो कितलो बरो दाखलो पळया कुमसार जावंक दावले की रितीर करून दावले की प्राजीत करून दावले की सांगा उपास करून दावले की सांगा
पूण शेतां दावले की आज हें गरजेचें. राती न्हिदूंक वेताना ह्या प्रमाणे कितलीं पातकां आसा जेजू म्हाका वळखून घे. सकाळीं उठता ह्या ना म्हणल्यार तुका कळीत ना. ह्या खंयच्या पाताक आदारलेलें तुका कांतवणी आसा तक्षण जेजू म्हाका दिंबेर फोड हात उबार जाय जाल्यार दुकान गळे आनी बक्षांनी जोड. खंडीत वाचतले पाटी मुखार वाच एजेकिएल 18. पूण खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेदना परत्यान सांगता खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्यायनिती प्रमाणे चलता तेदना तो आपलो जीव वांसयता. तो जीव वांसयता. आपणाक गेल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्ल्या देखून तो खरेंच जियेतलो. आता एपटी काली न्ही त्या उपरांत पाठ केल्या. आपणे केल्ल्या सर पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो. तो आगोस्तिनी बरी ताणें फाटल्या जिविताक कितें केलें पाठ केली. यू मे बी यू आय एम नॉट ही. तूं तेंच बाजारी स्त्री पूण हांव तो आगोस्तिनी हांव कितें जालां बदलना. म्हजी जिणी बदलल्या. हांवें त्या जिविताक पातकी जिविताक संवसारी जिविताक कोट्या जिविताक हांवें कितें केल्या पाठ केल्या. पाठ कर या संवसाराक पाठ पयस कर त्या देवसाराक पयस लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर. आनी मुखार तरी इस्रायलाचे घराणे म्हणटा सर्वेस्पर करता ते सारखे न्ही. परतून कित्याक मागीर तुमकां समजाचें हांगा पळय कित्याक हें उतर म्हळ्यार मागीर तुमकां हाच्या शुभ वर्तमानांत कळटलें. इस्रायल म्हणटा तांचे कायदे मुखार दवरून तांच्या कानुना मुखार दवरून तांचे रिती रिवाज मुखार दवरून सर्वेस्पर करता ते सारखे न्ही. इस्रायलाच्या घराण्या हांव करता ते सारखे न्ही वा तुमी करतात ते सारखे न्ही. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. हर एकल्याक तांच्या साली प्रमाणे तांच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत जातली. ना तुवें म्हज्या पातकांक लेख दिवंक ना हांवें तुमच्या पातकांक लेख दिवंक बाबय ना. हर एकल्याक तांच्या करण्या प्रमाणे देखून ताणें तें एकांतार केलें. आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां स्वामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात लेख. आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां स्वामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात. देखून ह्या दिसांनी घडची ती घडिता सांगलें काल सांजेर 5:30 जालां तें BC रोड बस स्टँडांत. तशेंच काल बँगलोरान जालां धाकटेर बायल धाकटेर जावन धाकटेर्न जावन घोवाक जिशी मारला मात्र तिच्या पुताकी जिशी मारला तेणे बँगलोरांत. आमच्या भोंवतणी कितलीं गडितां जातात देखून भाव भयणीनो ह्या फुडा हांवें जावन तुवें हेरांक बोट दाखोवंक वचनाकात हेरांची सुकी दाखोवंक वचना हेरां कडेन तर्क करूंक वचनाका वाद विवाद करूंक नाकात हेरां कडेन झगडे लढाय करूंक वचनाकात. शांत रावा. कोणी कितें कशें जियेता तांकां जियोंक सोडा. तांच्या पातकाचेर लेखतांनी हांगा ह्या फुडें तशेंच वैयक्तीक रितीन ह्या फुडें आमी सेवकांनी कोणाकच कांय सांगचें नाका. तांचें कर्म तांकां कोंदा पापा तिंदू परिहारा. तूं कसो म्हणल्यार तूं काय कळीत आसा तूं कसो म्हण ताकाय हांव आनी तूं कोण आमी तुमची जर्ती करूं नाका. खाली देवाचे उतार मात्र आमी मुखार दवरया. तुमच्या अंतस्करणाची जर्ती तुमीच करा. कित्याक तें उतार एकल्याक दोगांक न्ही तुका म्हाका आमकां मनीस जाल्यार हर एकल्याक. कित्याक नीतिवन म्हणलो ना एकलोय ना सकड लोक कितें जाला चुकोवन पडला. उतार घेवन तूं तुज्या पाताक सांडताय पातकाक फाट करताय तूं वाचताय जियेताय वय मू देवान सांगलां ना तुका तातूंत जिवंक आसा. वडोली बाबा विक्रमान सांगलें उगड्या मनच्या बुकांत 22 आनी 11 वायट करतले वायट करूंक सोडा हें नाका. कोण आज देखून हें कावन्सिलिंगांनी पुरें बंद केलां हांवें. हें कावन्सिलिंग सलाह दिवचें हांवें पुरें बंद केलां हेच खातीर. कित्याक देवाचे उतारच आमकां सांगता कितें सांगता रेवलेशन चॅप्टर 22:11 तावन ऐका. वायट आदारतलो आनी की वायटच आदारून दी. खोटेपणाच्या उमरांत लोळटलो खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा आनी की त्या उमरांत शाणांत बुरशांत तो लोळोवन दी. बरे सालींत आनी की बऱ्या सालींत आसा तो आनी की त्या बऱ्या सालींत तो जियोवन दी.
आणि भाग्यवान जिणी जी येतलो कोण भाग्यवान जिणी जी येता तो भाग्यवान जिणयेत आनीकी वृद्धी जावं. त्या भाग्यवंतपणात पवित्रपणात आणि किती वृद्धी जावं. आज आमकां न्ही आमी संवसारी रितीन पळयता म्हजो भाव नेंगी, म्हजी भयण नेंगी, म्हजो घोव नेंगी, म्हजी बायल नेंगी, म्हजो पूत नेंगी, म्हजी धूव नेंगी. कितले दाखले जायचे पवित्र पुस्तकांत. बापय पुताचेर, आवय दुवेचेर, सासूमाय सुनेचेर, सून सासूमांचेर तूप राडटले म्हणून सांगू नये. आमी बेस्टेन्स आमच्या माथ्यार वोवन घेता भाव भयण. आमी पुताक क्षमा करूंक, दुवेक क्षमा करूंक, आनी कोणाक क्षमा करूंक, कोणी क्षमा जायना भियेनाकात. पूण ताका उतार दिया. उतार आयकल्या उपरांत ती जुदासाक अवकाश आसलो वय गी. आसलो की ना. अंतस्कंत ताका कांतयतलें की ना. जेजू सरशी येवन सूख मागूंक अवकाश आसलो की ना. जाल्यार तांणी कितें केलें. सगळ्यांक अवकाश दिता देव. एका ना एका रितीन अंगत येवन अवकाश दिचे म्हण ना. ते आसल्या कडेन यूट्यूब उक्तें करतना तांकां जाय जाल्यार शिकोवन देव दिवंक शकता. साबार जाणांक आमकां हांगा येवंक वाट उक्ती जाल्ली तशें यूट्यूबार शिकोवन आयकून. साबार जाणांक कित्याक आमचो भाव विक्रम केदाळ सांगता तो एका ह्या जाकाक सोदतालो देवाचे उतार दिवचे ह्या जाकाक ते घरा बसून सोदतालो. तो 10वी जावन ITI करताना इगर्जे गेल्या ताका ते देवाचे उतार मेळना नासलें. तशें सोदून आसतना यूट्यूबार ताका पयले फावटी म्हजी शिकोवन मेळ्ळी. ती शिकोवन परत्या आयकल्या उपरांत ताजे उपरांत दुसऱ्यो शिकोवन आयकल्या उपरांत तो सोदून आयलो ट्रिनिटी घराक. आनी ट्रिनिटी घरांत हर एका शुक्रार आयिल्ल्या उपरांत तो देवाचें उतार आयकून आज तो देवाचें उतार आयकता मात्र न्ही आज तो देवाचें उतार दिवंक शकता. तो मात्र न्ही आमचे उरले तिगी भाव. देखून पळया न्ही तांकां मेळिल्लो अवकाश तांणी वगडावंक ना. तो अवकाश तांणी वगडावंक ना. देखून आज तांकां देवाचें उतार तांणी स्विकार केला. देखून देवाचें उतार तांच्या जिवितांत तांकां जिवीत जोडला मात न्ही तेंचो उतार हेरांक दिवन हेरांक जिवीत जोडूंक पळय तांकां देवान विसला. कित्याक आमच्या घरांत आमी वेवस्था घाल्या तर ती वेवस्था पळोवन घरांत वेवस्था कशी जायची म्हणून पळयचें जाल्यार बाबा जिल्सानाच्या घरा एकटी वचून येया. ट्रिनिटी घरांत तो रावतलो. आयिल्ल्यांक आमी घर दाखयतले न्ही आयिल्ल्यांक सांगतलें खंयच्यो वस्तू कश्यो ताणें दवरल्यात पळया म्हणटलो. आतां ताका वयर दवरचें न्ही. ताजी शिस्त पळया ताजी नेस्टची शिस्त पळया ताणें वांदोवंक घालचे शिस्त पळया. तो भायर घाल्लो वांदोवंक घालून भितर येना थंय. भितर येवंकच म्हणून ताणें विंगड दवरल्यात. ल्हानसो दाखलो दिवचो तुमकां हांवें. तितलो सिस्टमॅटीक. एका दिसाची शिस्त न्ही. एका दिसाची शिस्त न्ही भाव भयण. अशे रितीन तुज्या आत्मीक जिवितांत म्हजें समर्पण हांवें केलां. म्हजी कितें म्हणटात आत्मीक जिणी आसा ती हांवें मांडून हाडल्या त्या प्रमाणे वेळार उठचें वेळार गायन करचें गी वेळार देवाचें उतर वाचचें गी ताजो नियाळ करचो गी ह्या ताज्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत सारकें करून घेवचें गी. केदाळ मात्र तुमी केदाळ फ्रेश एवर फ्रेश. तें कसो आसा हितून घट्ट नीट फिट्ट कुडीन मात्र न्ही जिवांत आनी आत्म्यांत पळोवंक घट्ट नीट फिट्ट दिसता न्ही. मुखार वाचून मुग्धी. जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पथकांक पाठ करा. जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पथकांक पाठ करा. नातर खोटेपण तुमच्या नासाचे कारण जातले. तुम्ही म्हजे विरोध केल्ले सगळे खंयचेय तुज्या नास आसता तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुका पिडा येता तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुज्या घरांत समाधान ना तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुजो संबंध तुटला तुज्या खोट्यापणा वरवीं. आनी तुज्यो वायट सवय आनीक सडल्यात तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुजी चिंता आनीक संवसाराचें जालां तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुजे दुस्मन वाडल्या सडल्या तुज्या खोट्यापणा वरवीं. तुजी खंयचीच कामां सफळ जायना तुज्या खोट्यापणा वरवीं. कोणा कांय सारूंक वचनाका. तूं सारकी तुज्या घरांत वेवस्था घाल. मागीर पळय सगळें समाज जाता की ना पळय. देवाक मानवच्या रितीन हर एक तुजें काम कर सो तुज्या कामांनी तूं सफळ जातलें. मोन्यो आवसवर 16 आनी 3 गी. तुजें सर काम ताज्या स्वाधीन कर आनी तूं सगळ्या तुज्या कामांत सफळ जातलें म्हणटा देवाचें उतर. तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर. तुजें काम सरस्वतीच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. येवजण्यो सफळ जातल्यो. फाटल्या 32 वर्सांचो हर एक काम ताज्या हातान घालां देखून हर एक काम सफळ जालां. खंयचें काम सफळ जावना सांगा.
पळ्यांनी कशी एक देवान हांगा शिस्त मांडून हाडल्या. खाली देवाचे उतार दिवंक मात गी, गायनान जावन दी, संगीतान जावन दी, हांगा सोलोन व्हरूंक जावन दी, कितल्या भावांक दिला आमकां विनवणी करूंक, कितल्या भावांक भयणांक दिला आमकां, कितल्या जाणांक सेवा करूंक, कितल्या जाणांक पळय थंय सगळें भायर मांडून हाडूं, कितली बरीशी वेवस्था घाल्या पळय हांगा देवाच्या भुरग्यां खातीर सरस्परान. ना गे हांगा वेवस्था. वडोली भावान उल्लेख केलो. हांगा येयल्या वेळार आमी स्तुती करतना, आमी जेसुवे रावल्या वेळार मात्र आमकां शांती, समाधान, संतोष, बोळ, भलायकी, मोग, मायपास, दया, माय, काकळत मात्र न्ही आमच्या मतींत हळू, काळजांत एकदम हळू, कुडींत ती हळू. मुखार वाचून काड. तुम्ही म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काढून उडया आणि तुमच्या पासोद एक नवें काळीज आणि नवो आत्मो जोडून घेया. देखून आतां हांगा वस्त रेतीर केल्ल्यांक, काल सुटकेच्या रेतीर केल्ल्यांक तांकां कळ्ळां एक नवें काळीज, नवो आत्मो. देखून निमाणी म्हजी शिकवण आसली रक्षा कवच. तें वायट तुजे भितर येवं नजो, सत जावन दी तुमच्या कमर बांद. बाप, पूत, पवित्र आत्मा आनी देवाचे उतार जावन दी तुमच्या कमर बांद. देवाची नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवच. जेजू ते तुमचो भावार्थ जावन दी तुमच्या हातान डाल. तुम्ही समाधान जोडला, हेरांक समाधान दिवची ती उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोचे. तुमच्या आत्म्याची बाचावी जावन दी तुमचें शिरस्त्राण. आणि तुमच्या हातांत एकच हातेर आसून दी पवित्र आत्मो दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार. आणि तूं सुरक्षीत. कित्याक बाप, पूत, पवित्र आत्मो मात न्ही ताजी उतारी तुजे सवय. त्या दाळ खंय गेल्यार तुवें भियोवची गरज ना. आतां फाटी एजेकियाक कितें म्हणटा प्रवादी इसाया, तुझ्या घरांत सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर सांगता, तुझ्या घरांत सारकी वेवस्था घाल. देखून तुका देवाचें उतर आयकल्लें पण खंयचेय देवाक मानवानांतलें तुजें तें आसा म्हण कळ्ळें. उमटून काड, उमटून काड. हांगा सांगलें डेलिव्हरन्स काल केदाळ 10-20 मिनटां आसतलें. काल भरती 1 वर, आमी भरती 7 वरार प्रॅक्टिकल डेलिव्हरन्स सुरू केलें. कित्याक पयलें वयल्या भार कातर व्हरताले, लजे कांटी पयल्या भार कातरताली आनी कितें वयल्या भार कांटे कुंटे वयरतात. काल हांवें वयल्या भार कातरूंक सोडूं ना. हांवें सांगलें पाळां समेत उमटून काडा, पाळां समेत उमटून काडा म्हणून. समजता तुमकां? त्या ती परतून पाल्यांक सोडिना ती वेवस्था. आनी कित्याक तूं मरतलोय, नाजाल्यार मरतलोय, तूं वंचो नाय. वंचो नाय. हेजेकियान आपले तोंड वणटीचे कुशीन पळय पडले. आनी देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळी असली भ्रांत तुका म्हाका आमकां येत जाय. तुज्या पथकांत तूं आसता, तूं मरतलोय, तूं पिडेन पडटलोय, तूं नाश जातलोय, दुस्मान येवन तुका दसतले मात्र न्ही तुका मारून उडयतले. असलें तुका आयको मेळटना भिरांत उपजायचे. आनी कितें करता त्या भिरांतीन हेजेकिया वनोदीक कुशीन आपलें तोंड करता. तोंड वणटीचे कुशीन परतिले आणि सर्वेस्परा कडे मागणे केले. सर्वेस्परा, हांव पळय प्रवाद्यान ताका सांगलें, प्रवाद्या कडेन तो सूख मागता गी, तूं म्हजे खातीर बापा लागीं माग म्हणून. 2 दिसांत हांव म्हाका एक मॅसेज येता एका भावाची. फादर आमी हे दुकोर पोसल्यात, आमच्या दुकराचें मांस तुमी ऑर्डर करा म्हणून. मागीर दुसरे फावटी ताणें परतून मॅसेज घाल्या, थंय कुंदापूर स्टेशन तांकां स्वायन कालें फ्लू आयला, खंय दुकोर पळय मेल्यात खंय फादर, आमचे दुकोर मरतीत मागणें करा. हांगा मागणें करूंक नाका. हांकां दुकरा मांस खावन हेरांक जेवण करून वाडटल्यांक मागणें नाका. तांचे दुकोर मरतना तांच्या दुकरांनी तांचो वावर उराजे म्हणून तांकां मागणें करूं नाका. आमी करीचे तांकां दुकोर मांस खाय नातल्यांनी. तुमी आसतात भावा भयणीनो, आमकां इल्ली बूद येयची. हांवें केदार सांगचें, तुका भूक लागल्या हांव जेवतां, तुजी भूक थांबताय. तुवें पाप केलाय, तूं कोटेपणांत आसाय आनी हांव मागतां तुजें कोटेपण तूं सांगताय. देखून हांगा येवंक तुमकां अवकाश आसा, तुमकां वळखोंक अवकाश आसा, तुमकां तुमची पाताक वळखोन देवाची काकलो जोडूंक अवकाश आसा. तुमी जोडिना जाल्यार वडोद सांगलां वायट आदार केला, वायट आदारूंक सोडा, मरोंक सोडा. कोणी आयकोन येवन दी त्या नासतना रावन दी, म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक बाचावेची वाट जेजू ताचे आयल्यांक तो कोणाकच खाली येता आनी धाडिना फाटी. प्रवाद्याचे उतार आयकोन वनोदीक तो तोंड करता मात्र न्ही, सर्वेस्परा लागीं तो मागता.
कितें मागता सर्वेस्परा सरस्परा हांव तुज्या मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता तें केलां केलां. म्हूण उगडास कर आ. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो रडलो पातकां खातीर रडलो. हांवें बरें केल्ल्या उपरांत हांव पिडेन पडलां जाल्यार कारण आसा. ताणें बरें केल्लें मात तो देवा मुखार दवरता, ताणें वायट केल्लें ताणें देवा मुखार दवरूंक ना. तो रडलो, तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजायाक तो आयलें. रडलो देखून सरस्परा ताणें उलो मारलो देखून सरस्पर ताका आनी एक अवकाश दिता, वाट उक्ती करता. इजाय मारी पात तो वाट उक्ती करता, आपल्या सेवाका मारी पात तो वाट उक्ती करता. कितें म्हणून वोस आनी हेजेकियाक सांग. सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता. आतां तूं म्हणजे तो सरस्पराशी परतलो देखून सरस्पराक ताणें उलो मारलो देखून ताजें बरेंपण कितें असलें सरस्परा मुखार दवर तो रडलो देखून सरस्पर अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां मागणें तुजें मागणें आयकलां आनी सेवकाचें मागणें. एजेकिया खातीर इजायान मागणें करूं ना भाव भयणीनो. एजेकियाच्या पिड्या खातीर इजायान मागणें करूंक ना. एजेकियाच्या त्या पातकां खातीर इजायान मागणें करूंक ना. ताज्या पातकां खातीर ताज्या पिड्या खातीर एजेकियानंत सरस्परा लागीं मागणें केलें. तुमच्या दुबळेकायन तुमी आसा, तुमच्या बिझनेसांत तुमी पडटात, तुमच्या पिड्यान तुमी वळवळटात, तुमची भुरगीं सारकीं आयकनात, हर एका रितीन तुमकां काळोख दुस्मान तुमी येवन सरस्परा उलो मारा. सेवाकांक ऑर्डर दिनाकात. ते सेवाक तुमकां वाट दाखयतात, इतलेंच दाखोवन दितात, दाखले दितात. एजेकियान सरस्परा उलो मारलो आनी ताजे मागणें ताणें आयकलें आनी सेवाकाक म्हळें ताका सांग ताणें मागलें देखून उलो मारलो देखून हांव ताचें कितें करता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यात. दुकां पळयल्यांत. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलो. पळय न्ही मोर्चो आसलो. तूं सरस्परा थंय फाटीं आयलो, सरस्पराक तुका समर्पीत केलो, त्या उपरांत तूं फाटीं वचोंक ना संवसाराक, तुज्या पातकी जिविताक 15 वर्सां सडयली. इतलें उतार आयकून आमकां आनीक भरोसो नांगी, पतयेनी नांगी, भवर्त नांगी. आमी सरस्पराची फाटीं आयल्यार सगळें आमचें बरें जाता म्हणून. वास मुखार. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक तितलें मात न्ही, 15 वर्सां सडयतलो मात्र न्ही, त्या भायर पळय ताणें इसारिनातलें, ताणें मागिनातलें, देव ताका दिवंक कशी व्हरता. कितें तें हांव तुका आनी ह्या शहराक आनी ह्या शहराक तूं आसलेल्या शहराक तूं म्हाका मानवायल्या देखून तुजे मारिपात ह्या शहराक की असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो. कोणाच्या हातांत दुस्माच्या हातांत पडनासतना हांव तुका सोडयतलो आनी हें शहर राखतलो. मात्र न्ही, खंयसर तूं आसाय तें शहर, तो जागो, ती भोंवतणी हांव राखतलो. पळया न्ही, तुजें घर हांव राखतलो, तुजी कितें आस्तबदीक आसा हांव राखतलो, तुज्या गोरवा पासरांक हांव राखतलो, तुवें केल्ल्या बेळ्याक हांव राखतलो. बसयलां ताणें. देखून आतां 21 आनी 22, 21-22 इजायान म्हळें, अंजुराचो लेप करून हाडा. पळय न्ही, सरस्वती उतार इजायाक मेळ्ळ्या उपरांत हांगा इजाय पळय कालतो जाता. ताका बेश्टेय ना, कित्याक एजेकियान देवा सरशी परतल्या वरवीं ताका उलो मारलेल्या वरवीं पळय न्ही, तो फाटीं परतलो देखून इजाया तक्षण देवाचो सेवक कितें करता, उलो दिता लोकांक, वसा अंजुराचो लेप हाडा, लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया. देखून आनी तुमकां केसोळी जाल्यार तुमकां कितें वकात करी कळ्ळें मू, पयत पुस्तकान दिलां, हांव धाकतेर न्ही. इजायान कितें म्हळें, वसा अंजुराचो लेप करून हाडा. तुमच्या घरांत काय अंजुरां आसा जाल्यार पिकी अंजुरां न्ही, सुकी अंजुरां तुमी घालपाक येता पळय, हाडून येतात. फिग्स म्हणटात, पिग्ज न्ही, दुकोर न्ही, फिग्ज अंजूर. ती गोश्टीचे खंय, ताजो लेप करीचे खंय आनी कालें करचें खंय, केसोळी आयल्यार आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया. पळय न्ही, आनी तो बरो जातलो. अरे तो राय बरो जातलो खंय अंजुराचो लेप घालून. तुमी बरी जायना ते, कोणाक केसोळी आसा जाल्यार दाखयनाकात. अंजुराचो लेप कर, पुसा. पळय देव कश्यो वाटो उक्त्यो करता. तो पिडेस्त मात्र न्ही, ताच्या पिडेक वकाती सेवका मारिपात तो दाखोवन दिता. आनी हेजेकियान म्हळें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली खुणां दिताय.
देखून तूं सरस्वती परतलो देखून मागीर सरता तो आतां सरस्वतीच्या घरा वयतलो ताज्या पयलीं तें किर्तन आसा तें तुमी वाचल्यार तुमकां कळटा तें तुमी घरा वचून वाचा 7व्या वळी उपरांत 8व्या वळीन तावन मागीर थंय 20 वळ पर्यंत एक ताजें किर्तन आसा एजेकियाचें पयलें तो कितें सांगता मागीर तो कितें सांगता लांब आसा तें वाचा तें तुमकां कळटा देखून हें पुराय हे सरस्वती हांव परतल्या वरवीं आतां हांव सरस्वतीच्या घरा वेतलो म्हणून तूं म्हाका कसली खुणां दिताय ताणें सांगूं नाय पयलें सांगूं नाय तूं वाचतलोय म्हणून सांगूं नाय आनी 15 वर्सां तुका हांव दितलो म्हणून नाय आशिर्यांत हांव तुका सांबाळटलो म्हणून नाय ह्या शहराचेर दाट घालतल्या सगळ्यांक हांव धांवडेतलो म्हणून नाय देखून हांव सरस्वतीच्या हातांत पडटना आपशेंत भाव भयणीनो तुका संपूर्ण तरान वय तो राखवण तुजी सुटका तुका सोडवण देखून आतां इतलें कळयल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूत हें सत तुका आनी म्हाका आमकां रुजू करून दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत माते वचो शुभ वर्तमान अवसो 12 वळी 1 तावन 8 ऐका साब्बाता विशयान कितें तें सवाल साब्बाता विशयांतले सवाल मॅथ्यू 12 वर्स 1 to 8 आतां तुमी त्या लेखार काही दोपाळूंक येता जाल्यार साब्बात म्हणून फादरापान सांगलां वर्सा चुकून चोय एक दीस हप्त्यांत एक दीस सुखां ना जाल्यार सगळें तुमचें बरें जातलें फादरापान सांगलां म्हण तशें थोडे जावं पुरो हाज्या पयलीं थोड्यांनी हांव उडासा काडटा तुमकां एका भयणीन 1 वर्स चुकां नासतना आयिल्ली 1 वर्स तिणें काही दोपाळ्ळो उपरांत दुयेची काल हें जाली डिलिव्हरी जाली डिलिव्हरी वचून भुरगें आतां 1 वर्साचें जावन आयल्यार ताजे उपरांत फाटीं सरूंक ना फळ्यांनी गे भाव भयणी न्हू देवाक तूं काल हांवें काही दो पाळ्ळा तुजे उतार पाळ्ळा म्हणून नाका हांगा देवाचे उतार कितें सांगता त्या दिसांनी एक साब्बाता दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चमकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली पळ्यांनी गे कुडीक संबंद जाल्ली आमी कुडीक संबंद जाले कितें खतम जाल्यार संवसारी लोक पळय ते गरजेचें म्हण सांगता जेजूनच म्हणा मातेवाच्या वांजेलांत वसोर 100 आनी 25 कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोवचें नाका हुस्को म्हणला ताणें ऐका आमकां खावचेंच पडलां मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका जेजून केन्नाच कुडीक मुखार दवरूंक ना बोद लागते म्हळ्यार पळया तें सोकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लोवानांते रास करिनांते तांकां तरी देव पोसता तुमकां पोसोनांगी तांच्या सर्वोत्तम तुमी तांच्या के आत्म्या मोजात अधीर जायनाका खाय भिये नाका आत्म्या मोजात अधीर जायनाका काय भिये नाका हांगा तांकां शिसांक भूक लागल्या आनी ते साबाता दिसा एका गोवाच्या गाद्यांतल्यान ते वेताना कोणशे मोडटात आनी खातात आनी त्या फारिजेवांक साधू सेवांक शास्त्रांक पळय न्ही ह्यो साबात मोडटात खंय देखून तुमचें आपणें आत्मीक जिवीत ह्या वस्तू वरवीं निर्भर दवरनाकात ह्या वस्तूंचेर संवसारी वस्तूंचेर तुमचें ध्यान दवरिनाकात सांगलां मू कोलोजियन चॅप्टर 3 वर्स 1 कितें म्हणटा संवसारी वस्तूंचेर तुमचें मन दवरनाकात ध्यान दवरनाकात म्हण आमी आमचें मन आमची दिश्ट आमचें सगळें संवसारी वस्तूंचेर आसा ऐका क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा नाका संवसारी वस्तू त्या आसून ह्या वचून दी तांकां आमी येताना हाडून वेताना व्हरूंक ना भाव भयणी हांगा शीस गोवाच्यो कणश्यो म्हणून खाताना कितें जालें फरिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं आतां आसात फरिजेव तुमी काही दो पाळिनात म्हणून संवसारांत आतां तुका म्हाका आमकां दुरसांचे जायते आसात मनशान केले काही दे गे आमी पाळीचे जेजूचे उतार आमी पाळीचे ताजी खुशी आमी पाळीचे ताजी वाट आमी चलाचे ताजे उतार आमी मानून घेवचे ताणें बसयलें जिवीत आमी जोडीचे हांवें सांगलां न्ही हांगा जे सांगलें एकूच न्हीत जेजूक तूं वळखला जाल्यार जेजू प्रमाणे जेजून दाखयलें तूं वाट चलताय तर ह्या संवसारांतल्यो खंयच्योच रिती रिवाज्यो कायदे कानुना संविधानां ताजे वर्ती न्ही खंयच्याय संविधाना विरोध जेजून कितें म्हळां तर सांगा म्हाका
संवसारांतली कितलें संविधान आसात कॉन्स्टिट्यूशन, ह्या रिलिजियस भावां भयण्यांची संविधान आसात कॉन्स्टिट्यूशन वय ह्या सर कॉन्स्टिट्यूशना विरोध ह्या तातूंत कितें बरयल्ल्या विरोध जेजून कितें सांगलें आसा जेजूचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा सर्गीचें राज, सोदा तुमी सर्गीचें राज आनी ताची खुशी, देवाची खुशी करतले कितले बागी हो संवसारान ताजे वंदने अंतरतल्यो पूण कोण बापाची खुशी करता ती सदां काळ वळटली न्ही असो मनशांनी केल्ले कायदे कानून पाळिल्ल्या वरी देखून तुमकां भूक लागल्या वेळार कोणश्यो म्हणा तवशें कांय फरक पडना भियेनाकात देखून ह्या जाग्यार उपास ना तुमकां सांगलां वस्तेरेत्र वेळार जावन दी ह्या एका जाग्यार तसलो उपास हांव मुखार दवरिना हांगा उपासा विशयान हांव सांगतना ह्या भक्षणा विशयान सांगतना तुमकां सारकें कळीत केलां तसलो उपास नाका, तसल्यो दंड्यो नाकात, बदलाक आमी कितें करचें आयज 58:7-8 सांगता भुकेल्ल्यां सवय तुमचो उंडो खाया, घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी कितें करा ऐका आयज 58:7-8 भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, हें गरजेचें भुकेल्ल्यां सवय तुमचो उंडो वांटून घेया, घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया, घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक पूण दिया, विणगी आसा जाल्यार तुमची मुस्ताकी तांकां दिया आणि तुमच्या संबंध्यांक सडी संबंध नाकात. देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन तुमी होगडाय नाकात तेन्ना फांत्या परी पण त्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो, आणि तुमचे घाई तुमचे वेगळीच घाय बरे- तुमचे पिडा सगळी गुण जातली. तुमचे नीतिवंतपण तुमचे हा फुडल्यान हे येतले. नीतिवंतपण देवाचे नीतिवंतपण तुमच्या फुडल्यान मुखल्यान वेतले. आणि सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या सरस्वती फाटल्यान महिमा येतली. तो परजळ तुमचे फाटल्यान दिसतलो. पळया न्ही देखून हे फारीजेव तशें गुणगुणतात पूण जेजू कितें म्हणालो पळय तुजेशी साबताच्या दिसा करूंक आडरलेलें करतात पूण जेजून तांकां जाप दिली. जाप दिली. दाविदान आपणाक आणि आपल्या सांगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें म्हूण तुमी वाचून नेणार. दाविदानच केला राय जावन ताच्या सांगात्यांनी केला तांकां भूक लागल्या वेळार ह्या साकांनी कांवचे उंडे तांणी केल्यात मात्र न्ही हर एका साबता दिसा मुखली वळ सांगता तुम्ही उपास करीजे आमी ह्या साकांनी आमी परतून जेवल्यार ते पाताक जायना ऐका बरं मुखार ऐका देवाच्या घरांत भितर सरून देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावन ताच्या सांगात्यांक जावन कावंकाड वरलेले समर्पित उंडे तांणी केले साबत ना. ह्या जाकांक न्ही तुमकां मात्र ह्या जाकांनी खावीत मुखार ऐका हर एक साबताच्या दिसा हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विषय मोडतात. हा पळया न्ही ह्या जागा विशयान तो जेजू सांगता हर एका साबता दिसा ह्या जागत साबत असो विषय मोडतात हा तरी विषय आनी कायदो मोडतात न्ही ते गुन्यांवकार जायनात. हा तांणी कावी येता उंडो तुमी मात कावूनच ते म्हळ्यार देवदूत तुमी मनीस देवदूतांक तोंड ना तुमकां तोंड आसा तांणी कावी येता ते म्हूण मुळांत ते गुन्यांवकार गुन्यांवकार जायनात म्हूण मुळांत ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेणार. वाचून नेनात देखून हांव तुमकां सांगता हा. देवळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. देवाळा प्रास व्हरतो साबारपटी आमी बळे जाग्याक इम्पॉर्टन्स दिता ना ह्या वेदीक इम्पॉर्टन्स ना. आतां सांगूंक म्हाका वेळ ना तुमी मातेवाच्या वांजेलांत वचत 23-16 तावन वाचा देवाळ देवावनी व्हरता देवाळ गी सांगा खाणिकेवनी व्हरती तुजी वेदी गी वेदीवनी व्हरती काले म्हणटात तुजें देवाळ गे देवाळावनी व्हरतो हांगा आसा कोणाक महिमान जायचे न्ही तुवें हाडल्या काणिकेक न्ही ह्या वेदीक न्ही ह्या जाकाक न्ही ह्या देवाळाक महिमान जायचे व्हरतो देवाळावनी व्हरतो हांगा आसा ताका महिमान जायचे. म्हाका जाय दया देखून पळया न्ही हें गरजेचें म्हाका जाय दया बलिदान न्ही नाका बलिदान न्ही देखून ह्या एका जाग्यार ना बलिदान संवसारी रितीन पूण आमचो अन्य लोक अन्य धर्मी लोक पळयतात न्ही तांकां तांच्या देवासाठी वचता जाल्यार काणीक घेवन तूं आमच्या ह्यान तूं आसा फेस्तां परब्या वेळार होरे काणीक खंय नवें देवाळ उक्तें जाल्यार होरे काणीक न्ही मागीर आयतार आनी काले आफ्रिकांत परत दुकराकी वोवन हाडटात बकऱ्याकी दोवन हाडटात कोंबे हातान घेवन येतात मात्र न्ही सोरोय हाडून येतात कोंबो दिल्या उपरांत सोरो दिना काय भाव भयणीनो जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया बलिदान न्ही बलिदान नाही ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी बरें करते आदारा खंयचो दीस आसा न्हू वडोल भावान सांगला न्ही ओ बरो फाल्यांचो पाट दीस गी कालचो दीस पाड आहलो सकाळीं पाट 2 पारांक बरो गी सांजे 4 वरां रितीर जाली देखून बरो वेळ गी हरये गडी म्हज्या जिबेताची सोम्या तुका हांव देन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव
हर एक दीस तेव्हा साबा ते म्हणा नाका देखून तो वडोले सांगले न्ही हर एका दिसा तो वाचून काड ॲक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 46 न्ही दमदूताच्या कृत्यांत आवाजवर 2 आणि वळ 40 आणि 6 हर एका दिसा ते सांगाता मेळटले हर एक दीस पळय न्ही हप्त्यात एक दीस न्ही हर एका दिसा ते एक मोनान एका मौनान देवळान ती सांगता मेळटली. देखून अवकाश आसा अवकाश जायनाका म्हणल्यार अर्थ सांपरो हां सांगला न्ही गे आयतार तुका रजा आसा धांवून ये ह्या हप्त्यामध्ये तुका गव्हर्मेंट हॉलिडे आयले धांवून ये कित्याक हांगा रितीर ना जावंक पुरो विनवणी आसा की ना 3 वरां मागीर आनी तिका 1 वर पयलें आयल्यार 1 वर तुका स्तुती गायनी मेळटा. आमचो भाव स्टॅनी आनी आमचो वास आनी भाव रिची ते 8 वरांत सुरू करतात ते नाचोंक खंय मिनी हॉलांत. देखून मनसिद्धले मार्गाविदे मौन आसा जाल्यार वय जेसुशी येवंक तुका अवकाश आसा मात्र न्ही आयिल्ल्या उपरांत ताचे सांगता रावन स्तुती करूंक ताजो आदार आशिल्लो कुरपा जोडूंक ही वेळ आसा. देखून निमाणे जेजू म्हणटा तर मनशापूत साबत असो धनी खंयचोय दीस जावं दी खंयचोय वेळ जावं दी खंयचोय जागो जावं दी मैमान जाय जे त्या मनशापुताक म्हणजे जेजूक. आनी खंयसर ताका मैमान जाता थंयसर तूं येताय तर तुज्या पातकांचे तो लेख धरिना कोठ्यापणाचे तो लेख धरिना सगळें सांडून ताका तुवें स्विकार केला तर मोरये बरी ताज्या पांया तळा तूं बसलाय तर मोरी मागदल्यान 7 दिवसां तुजें तें आसलें तिका धर नाडिल्ली पात्रांक वय मो प्रद्वार आदारतानंत सांपडलेली वय मो जाल्यार ती जाता जेच्या पांया तळा ताका मानवाल्ली ताका मोगाची मात न्ही वडोली भावान सांगलें येताना कंतकान येवन ती गेल्ली फोंडा सरशी पूण देवदूतांनी जी पावच्या पयल्यान शिळा थंय तावन काडून तुजी कंत काडिल्ली. त्याच प्रमाणे जेसुशीन तूं येता जाल्यार तुजी म्हजी आमची कंती तो काडटा आनी आमकां तो जिवीत जोड दिता. हें भाग तुका म्हाका आमकां लाभोव दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. कोट्या वैनाची भक्ती समर्पिताई काणिक मोगाची काणिक संगी भेटे जिणी आमची स्वीकार करून पावन भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन काणिकी आमची मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोची सर्वेच्या देण्याने भरजिणी आमची कुर्बानी जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन काणिकी आमची मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोची सर्वेच्या देण्याने भरजिणी आमची कुर्बानी जीवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसल्यान जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निक्षेपाच्या बेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या मोगळा बापा या फळ आमचो भावट बरसो पातीन विश्वास संपून तरां तुजेर दवरूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे खुशे प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो उबारुया आमी ते सर्वेस्पराचे उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदरान ताणें कोट घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पुनूक डापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगा ती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा
पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हण तुमी सुमेस घेयात आनी एकलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पदका जें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सुगट परगट Jesus मेलो जेजू जीवन झाला जेजू बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता व जिविता सोंडी सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुडां रगत चवथीला आमकां समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या जेजू क्रिस्ताक समी सोडवून वळखल्या बावटां सवय आमचे बावट घटक तेरक त्याच एकवटांत आमी जियेशीं कर त्याच उजवाडांत आमी चलाशीं कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशीं कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकूळत कर तांकां तुजी इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मेळ सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या सोम्या वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं तळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मानच्या हातांतलें नातार मोरनांतलें सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाच्या आशांतली मरेकार कसे पिडेशिड्यांतली सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दयकून ह्या जिवितान सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी बरोवशान त्रेकदेलांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समी आज जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी देश घाल तुजी कुशे पारमान तिका आनी आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस आडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती तुजे भितर म्हाका पावना तुजे क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रुपासो
आत्म्याच्या सक्तेसून माका केला बापाच्या मोगासून पुत्राच्या रूपासून आत्म्याच्या सक्तेसून माका केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोजो मोग केला बापान माका रोसून पुत्रान माका पोसून आत्म्यान माका घात केला बापान माका रसून पुतान माका पोसून आत्म्यान माका घट केला बापान माका जीव दिला जेजून मोजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला जेसून कुर्सार मोरो जेसून रागतवारो माका ताणे तासो केला जेजून कुर्सार मोरो जेजून रागतवारो माका ताणे तासो केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोजो मोग केला बापान धाडून पुतान सोडून करून माका ताणे साल्वार केला बापान धाडून पुतान सोडवण करून माका ताणे सल्वार केला बापान माका जीव दिला जेजून मोजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला प्रार्थूया खरेंच बापा राया एजकिया बरी आज तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय आमच्या कश्टा खंता वेळार तुजे सशी येवंक तुका उलो मारूंक आनी तुजी खाकलूच जोडून परत आमच्या हर एका गरजान तुजो आदार जोडून घेवंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या आसता तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक म्हातरणी आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून तें सूख भोगूंक संवसारांत आसतना तुज्या राजांत आमी भरती जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर व्हरत्या मोगान जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदार पंद केल्या धानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन देवाचे उता सत मानून जेजू गोळ केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड